देशाचे गृहमंत्र्यान आज बेळगावां भाषण दिवन आपले भाषणान क्लियर केलां जे हांव सदांच म्हणीत आसा तें. हांवें हाजे पयलीं डायरेक्ट मुखेलमंत्र्याचे चार्ज केल्ली की मुखेलमंत्र्याक देशाचे गृहमंत्र्यान आपयलो, ताजे बरोबर मिटिंगेन बोमाय म्हणटा तो कर्नाटकाचो मुखेलमंत्री आशिल्लो, गोंयचो ऑब्जर्वर सी टी रवी आशिल्लो, आनी थंय ताका सांगलें की म्हादय डायवर्ट करपाक डी पी आराक परमिशन सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता म्हूण, तूं गोंया वच आनी गोंयचे जनतेक सांग आमी कोर्टान या. हेंच हांणें केल्लें आहा, हेंच म्हजे ताजेर सदांच चार्ज आशिल्लो आनी ताजेर केन्नाच ताणें रिप्लाय दिवंक ना. आज बाब अमित शान हें क्लियर केल्लें आहा की गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणटा तो फटींग, हाणें असेंब्लीक फट मारली आनी गोंयचे जनतेक फट मारली आनी आज हें सिद्ध जाल्लें आहा. खरी जर कापास जाली मुखेलमंत्र्याक आसा जाल्यार ताणें आपले गृहमंत्र्याक म्हळ्यार देशाच्या गृहमंत्र्यान सांगलां तें फट म्हणून फाल्यां क्लियर करचें. जर हें तो करूंक शकना सिद्ध जाता की गोंयचे जनतेक उदकाक पातीचेर करून मारपाक जो कट जाला, जी कॉन्स्पिरसी जाल्या, तातूंत एक्टीव पार्टिसिपेंट आमचो मुखेलमंत्री आशिल्लो आनी आसा. आयचे गोंयचे पिळग्यांक आनी फुडें फाल्यां येता त्या पिळग्यांक उदक मेळचें ना, म्हादयचें उदक मेळचें ना. पूण कर्नाटकाचे शेतकऱ्यांक उसा सारके क्रॉप्स म्हळ्यार वॉटर गजलिंग क्रॉप्स लायक शुगर केन रोवपा खातीर हें उदक